सगळे पाण घालून पर्यावरणाक लागून इतले व्हडले व्हडले शाणपणां सारकी आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेणें आमचे गोंयचे भिवपाची गरज ना म्हणून आवयक शेवटी विकून काबार केली आनी आनी आतां कांय उरलेले ना. शेवटी तुमकां खबर आसा त्या सायडीन कुळागर लोकांचे आसा ते पाड घालून दवरले, रानांत ती जनावरां आसा तेंचे सगळ्यांचे पाड घालून दवरले. आज जर तेंकां उदक जाय, कितें खावपाक जाय, तेंकां कितें पिवपाक जाय, त्या प्रमोद सावंतान आपल्या घरा कडेन एक उदकाची टाकी मारपाची आनी त्या रानांतली जनावरां आसा तेंकां ते पिवपाक येवपाचे ना. आनी कुळागरांक कोणाक जर उदक मेळना प्रमोदान टाकी मारून ते उदक सगळे आमच्या कुळागरांनी थंय सोडपाचे अशी लोकांची अपेक्षा आसा. आज उदकाची वाट तेणें बंद करून गोंयच्या लोकांच्या तोंडार काळीक पुसून दवरले. आतां म्हाका अशें दिसूंक लागलां की आमचो प्रमोद सावंत कर्नाटकाक वचून इलेक्शनाक रावतलो काय कितें म्हणून ही सगळी तयारी तेणें केल्या. म्हादयी म्हणजे कितें हें जर तेका खबर ना तेणें अभ्यास करूंक जाय. उदक हें आमकां कितलें म्हत्वाचें आसा एका डॉक्टराक जर कळना जाल्यार कितें फायदो. दोतोर सांगता उदक पिवंक जाय, पर्यावरण पोल्युशन जावपाक जायना, बरें तुमकां आरोग्य मेळपाक जाय, झाडां बिडां लावपाक जाय. जाल्यार आज तुवें आमची म्हादयी दिवन आईक काबार केली. आई म्हाजी दिवचो ना, आईक म्हाज्या विकचो ना. आतां तुवें आईक सरळ अक्षरशा तुवें विकून दवरलें आनी लोकांक पळय आसा आतां लोकांक चिंतणें पडलां की उदक आमकां येतलें तें खंयचे वाटेन. पर्यावरणाक लागून सुद्दां जर तुमी पळयशात जाल्यार तेणें सगळ्या वाटेन आतां तो रानां बिनां कापून तो सगळे आपल्याक जाय तशें करतलो. महाराष्ट्रा तो गोंयान हाडूंक पळयता, कर्नाटकूय तो गोंयान हाडूंक पळयता. बरी गजाल आसा, पूण जी उदकाची वेवस्था आसा ते उदकाची वेवस्था आमचे कडून काडून तुमी लोकांक दिता हें खरें म्हणजे जाल्यार एकदम बरोबर दिसूंक ना. प्रमोदाक हेजो अभ्यासूच ना कशें दिसता. म्हाका आनी एक दिसता की मनोहर पर्रीकर ज्या ज्या कामांक लागून फुडारकार घेवन तेणें हांगा कितें बरें बरें करपाक लागून चिंतला पळय त्या त्या कामांक प्रमोद न्ही फुडें सरून ते काबार करपाची चिंतता. म्हणजे तो दाखोवन दिता आपलें अस्तित्व, बाकीच्या कोणाचें अस्तित्व ना अशें आमकां दिसून येता.